ह्या म्हादेवान प्रत्येक भक्ताची सेवा करून त्यांना फुडें काडचें आनी कोणाचे प्रत्येकाक खूब जाणांक अशी अडी अडचण येता, कोणाचे मंगल कार्य घडोवन येवना, कोणाचे लग्नाचे कार्य अशें आसता की फाटीं फुडें जाता, केन्नाच कोणाचें कार्य जायना, प्रत्येक आयज फाल्यां अशें जाता. म्हणजे जे कितें अडचणी आसा त्यो आमच्या म्हादेवान काडचे आनी प्रत्येकाचे जे कितें लग्नाचे कार्य आसा तें घडोवन येवचें आनी जे प्रत्येकाक विश्वास आसपाक जाय की आपलें काम शीघ्र जातलेंच. तेन्ना हे म्हादेवा कडेन तुमी सेवा करून आपलें काम जावंक जाय हें हांव तुमचे कडेन मागता. आनी अशेंच आमची भक्ती हें थोडी शिवरात्री आतां आमचे वाडयल्या अशेंच वाडून रावचें आनी प्रत्येकाची कामां जावचीं आनी हे म्हादेवान करतलें हें आमकां विश्वास आसा. प्रत्येक भक्तान आपले एक विश्वास येवन आपल्या दाराचे भितर येवन आपलें काम सिद्ध जातलें अशें सेवा करपाक जाय, हें सिद्ध जातलें अशें हांव तुमकां सांगता. आनी तशें आमी ह्या देवाचें महाजन आसा आनी आमी सदांच हांगा सेवा करता आनी आमकां सगळ्यांच्या भक्तांचें आमकां बरें जाल्लें जाय. सगळ्यांचें कोण आमकां फाटीं उरलेलो नाका. प्रत्येकाची अडचणी आसा ती देवान सॉल्व करची अशें हांव देवा कडेन मागता. आनी आमच्या भक्तांनी दांडी बिंडी आसा तांकां देवान बरें सगळ्यांक आशिर्वाद दिवचो आनी प्रत्येकाची भुरगीं कोणाक अडचणी येता ते सगळे काडचे देवान आनी ते कितें मनान येवचें काम हें सारकें करतलो हें तुमकां सामकें सांगता. आनी तुमकां सगळ्यांक आमच्या भक्तांक सगळ्यांक एक नमस्कार आसा आमच्या शिवरात्रीचो. सगळ्यांक पांय पडटा आनी सगळ्यांक बरें कर म्हणटा. देव बरें कर म्हणटा म्हाजी भाशेन सोंपयता. पळयत रावात गोवन नरेटिव्ह.